मोगाच्या वीक्षकांनो, आमचे मध्ये हजर असा बाबा ॲरल सिक्वेरा प्रस्तुत जेप फेर्गेजेच्या फातिमा वाड्यांत तांची वस्ती. त्याच्या वय आमचे मध्ये हजर असा मानेस्तीन लविना सिक्वेरा प्रस्तुत जेरोजा इस्कॉलांत एक शिक्षक जावन ती वावुरता. तसो पप्पा रेनी सिक्वेरा परगांवांत वावर करून आसा आणि तसो एकलोच भाव ॲल्डन सिक्वेरा 7व्या क्लासींत शिकून आसा. प्रस्तुत चलिल्ल्या परीक्षेंत बाबा ॲरल सिक्वेरान वर्तें साधन केला. SSLCंत 95% मार्क्स ताणें आपणायल्यान आणि मंगळूर दिएसीजेन मांडून हाडलेल्या क्रिस्ती शिक्षणांत ताणें 92% मार्क्स आपणावन आमच्या फिरगेजेक वरती एक कीर्त हाडल्या. आयच्या दिसा ताची बोगणां आमचे मदें तो वांटून घेतलो. हे दुसऱ्या भुरग्यांकी एक प्रेरण जावं दी म्हणल्या इराद्यान ताची बोगणां तुमचे मुखार दवरूंक आमी खुशी व्हरता. ॲरल दोतोरनीच्या परीक्षेन मस्त साधन तुवें केलाय आणि हे साधन करूंक तुका प्रेरण कोण म्हण आमकां सांगीत गी. म्हज्या जिणेंत प्रथम प्रेरण म्हळ्यार जिजस म्हज्या जिणेच्या जन्मयेचें मूळ आनी म्हज्या जिणेच्या मेटांनी सदांच मम्मी पप्पा म्हाका पाठिंबो दिला. म्हजी मम्मी म्हाका सदांच सांगतली. ती म्हाका गर्भेस्त आसतना म्हजे पसत जन्मय नाईन सदांय मागतली. सलमांचे जन्मये खातीर प्रार्थना आनी तिच्या मागण्याचें प्रतिफळ जावन देवान म्हाका जन्मयेन आनी समजणेन भरला म्हण ही म्हजी पातेणी. ही नेणी म्हज्या कुटुंबादारांनी प्रत्येक जावन म्हज्या मम्मीन तिच्या भयण्यांनी आनी म्हज्या मायन आनी तिची माय म्हळ्यार म्हजी पणजी माय आनी सर्वांनी मेळून म्हाका चलती मागणी तावन तेर्साच्या भक्तीपणा मुसोर सर्व म्हाका ल्हान आसतना तावनच शिकयला आनी अशें म्हाका जिजू विशांत सट्टेक शिकोवंक प्रेरण दिला. आनी म्हज्या 10वेच्या परीक्षेक SSLC म्हज्या इस्कॉलाच्या शिक्षकांनी दोतोनीच्या शिक्षकांनी आनी आमच्या फिरगजीच्या विगारांनी तांचो पाठिंबो आनी सहकार आनी स्पेशली तांचे मागणे आसले म्हणजे सांगता. ही सर्व वटू मेळून म्हाका हे साधन करूंक प्रेरण दिला. ॲरल 10व्या क्लासीन तुवें वर्तें साधन केलाय. 92% कॅटेकिझमान काडचे तितले सुलभ नाही. पण हे सगळें पळयत आसतना म्हणजे एक चिंतप तुजे मुखार दवरचें. हे सगळें तुका कशें साध्य जालें हाची फाटली चरित्रा इल्लीशी आमकां तूं सांगताय गी. हे सर्व साध्य जाले म्हाका सांगातपण दिल्ल्या सर्व तांचो मोग मागणे आनी सांगातपणा धर्मान हे करूंक म्हाका साध्य जालें. आनी हांवें सांगचें जाल्यार ह्या वर्साच्या सुरवेक हांवें एक चिंतप दवरली. नेक्स्ट कॉलेज आनी हायस्कूल जालें ह्या वर्सा काले पुनी म्हणी करीचे म्हूण हांवें चिंतलें. तशें हे मायंडसेट म्हाका हें साधन करूंक मस्त हेल्प केलें. आनी क्रिस्ती शिक्षणाचे सिलेबस म्हाका कश्ट म्हूण बघून कित्याक म्हळ्यार ते येताना रिलीज जाताना म्हाका तांतले सडवत गोत आसलें. तांतून आहली मागणी आमी मिसा ते दळा सदांय म्हणटा. तांतून आहली बायबल वर्सेस हांव म्हज्या तेर्सा ते दळा नियाळ करतालो आनी हांव ल्हान आसतना धाकटे स्टोरी बुक्स येताले तांतून हांव सांताची जिणी वाचतालो. आनी म्हज्या कुटुंबादारा पैकी एकल्यान म्हाका बायबल स्टोरी बुक फॉर किड्स म्हणलें एक बूक गिफ्ट केल्लें. त्या बुकान तावन हांव सदांय वाचतालो. हे सर्व म्हज्या आत्मीक आनी क्रिस्ती शिक्षणाक एक बुन्याद जावंक पावलें. ॲरल तुज्या साधनांतय आमी संतोश पावताव आनी आमकां मस्त तुजे ते होप्स आसात. एका रितीन चिंतचें जाल्यार हे साधन तुज्या मुखल्या जिणयेक कशें तुका आदाराचें जातलें म्हणून तूं पातयेताय. हे साधन जिजूच्या बसवण्यार पातेनी दवरन कश्ट कान शिकल्यार ताचो बरो प्रतिफळ मेळटा म्हणून म्हज्या जिणेंत दाखोवन दिला. मुखार सांगचें तर म्हज्या आध्यात्मीक आनी संवसारी जिणेक हे हेल्प केला. हे सदान केल्ल्या वरवीं म्हाका मुखेलपणाचें देणें उर्जीत जाला आनी सर्वांत हांव शाबासकी मेळ्ळ्या. हर एक साधन म्हाका एक नवे अनुभव आनी एक नवो लिसांव आनी जिजूक साथ जावन जियोंक म्हाका प्रेरण दिला. ॲरल
आमच्या भुरगेजीन साबार जाणां भुरगीं आतां दोतून शिकून आसात. तुज्या सदां थंय सक्कड भुरग्यांक एका रितीचो संतोश. त्या भुरग्यांक कितें संदेश दिवंक तूं आशेताय? आमच्या जिवितांत एक ना एक परीक्षा आसात. एक परीक्षा गेल्यार अनेक परीक्षा येता, पण हर एक परीक्षा आमकां एक लिसांव शिकयता. म्हाका ते लिसांव कश्ट काड आनिल्ले शीक, पण तुमकां ते दुसऱ्यान जावंक पुरो. पण आमी त्या लिसांवांतावन शिकाजे. आमी सडावत जावन क्रिस्ती शिक्षण एक सब्जेक्ट जावन कान घेता, पण क्रिस्ती शिक्षण एक सब्जेक्ट न्ही, बगार आमच्या क्रिस्ती जिवनाचे बुन्याद जावन आसा. जिजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 7th chapter 24 verse, जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी ती पाळटा तो कडपाचेर घर बांदल्या एक बुदवण मनशा बरी. देखून आमी बुदवण मनशा बरी जिजूच्या उतराच्या कडपाचेर क्रिस्ती शिक्षणाची बुन्याद बांदया. देखून ल्हानपणांतावनूच सक्कड भुरग्यांनी दोतोन शिकोवंक प्रयत्न करीचे. म्हज्या आवय बापायनी म्हाका ल्हानपणांतावनूच दोतोन शिकोवंक प्रेरण दिला. देखून ल्हानपणांतावनूच ल्हान भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक आनी आत्मीक संगतींनी मुखार येवंक प्रोत्साह दिवचे म्हण भुरग्यांच्या वडिलां लागीं हांव विनंती करतां. एरल, बरें सदां तुवें केलाय. देखून सक्कडांच्या तर्फेन तुका हांव शाबासकी पाठयता. प्रत्येक रितीन जेपू फिरगेजेच्या सर्वां तर्फेन तुका हांव शाबासकी पाठयता. हें तुजें सदां खंडीत जावन मुखल्या तुज्या शिकपाक आदार जातले आनी तुजें मुखलें शिकाप ह्या दोतोनीच्या बळान आनी की तें बरें जातलें म्हणली म्हजी आशा. आनी तशेंच जावं दी म्हणून हांव तुजे पासत मागता. तुका आदार दिल्ल्या तुज्या पप्पा मम्मीक प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सक्कड वडिलां लागीं एक म्हजी कालती विनंती. कशें एरलान बरें एक साधन केलां की ताच्या आवय बापायन ताका सांगात दिला, प्रोत्साह दिला. देखून हर एका ल्हान भुरग्यांक ल्हानपणांतावनूच दोतोन शिकोवंक, मस्त एक्टिविटीसांत पात्र घेवंक, मिसाचें बलिदान जावंक पुरो, दोतोन जावंक पुरो, बायबल कॅम्प जावंक पुरो, असल्या संगतीन चडीत मेतेर जावन भुरग्यांत आसली देणी वर्जीत करूंक भावार्थ गुण केलो जाल्यार खंडीत जावन एरला बरी जायत्या भुरग्यांक साधन करूंक साध्य जातलें. देखून सक्कन वडिलां लागीं परत हांव विनंती करता, ल्हानपणांतावनूच भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक इल्लेशें प्रोत्साह दिया आनी दोतोन खंडीत जावन फुडाराची बुन्याद घालूंक तांकां साध्य जातलें. हो अवकाश करून दिल्ल्या तुमकां फादर आनी जेपूच्या सर फिरगस घरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हे कार्यक्रम पळयल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो उपकार बावडटा. थँक्यू.